पावराचेर खूप चर्चा जाता की पावराचो इन्क्रीज केला म्हणून टॅरिफ. हाऊ डू यू सी दॅट स्पेशली फॉर द कॉमन मॅन? I congratulate Union Minister of State for Power, Mr. Shripad Naik, for speaking, for being the voice of the people. ताणे आमी जे उलयना ते ताणें उलयना. क्लियर कट ताणें म्हणलां की आनी बर्डन करचें न्ही. ताका पसून कोशियेसाक दुखलां आसतलें तें. ताका 1 लाखाच्या वयर वोटांनी तो जिखिल्लो आहा. इतल्या लोकांनी वोट करून वोट जाला तो अजून सेलिब्रेशन पसून जावंक ना, पचूंक ना विक्ट्री, विजय. ताजे पयलीं तुमी पावर हाय काडटात आनी युनियन मिनिस्टर सांगता आनी गोंयचे सरकार ते चिड्डुपाक सारकें फुडें आहा. म्हळ्यार पिवून गोंयकाराक पिवून जाता तितलो कितें उरता तो रोस सरकार घेवंक सोदता. एक सायडीन हें जाता, दुसरे सायडीन हिमंता बिस्वा शर्मा आसामान सांगता की मंत्र्यांनी आपले पावर बील फारीक करप, सरकार फारीक करचो ना. चीफ सेक्रेटरी आपूण पयलीं सुरवात करता म्हणटा. आमचो गोंयचो सरकार कितें म्हणटा ताचेर? तोय बीजेपीचो मुख्यमंत्री, होय बीजेपीचो मुख्यमंत्री. तुमी चॅरिटी बिगिन्स एट होम. तुमी पयलीं तुमचे बिलां कमी करा. तुमी फुकट बिलां वापरता आनी लोकांची बिलां वाडयतले, हें कशें जातलें? हातूंत आनी लोकशाय खंय उरली? आतां गोंयचे जनतेक हांव मागता, तुमकां परते परते याद करची पडटा. तुमी हें तकलेन धरूंक जाय. कालूच तुमी तांकां मतां मारल्या, आज तुमकां ताणें असो घात मारला आनी 27 परते आनी कितें तरी काणयो सांगतले आनी परती मतां मागूंक येतले. तेन्ना हें तकलेन दवरा की तांकां काम जालें, वयस मेलो. इलेक्शनाचें मत तुवें मारलें की ना, दुसरे दिसा तुका चिड्डुपाक स्टार्ट केलो ताणें, तुका पिळपाक स्टार्ट केलो. यू थिंक सो? इज इट जस्टिफाईड 35%? It is not at all justified. It is not at all justified. We have opposed that even in the JERC. Our party has opposed it, but the government, I think, has become bankrupt. Government has no money for infrastructure. They have 3,900 crores earmarked in the budget. If you have so much money, why do you want to take this money? Why are you not doing cutting off the power of the ministers? तुम्ही सगळ्यांक फुकट वापरता आनी लोकांक तुमी पिळटले, हें कशें जातलें? I condemn this and I support Shripad Naik. I do hope that his statement doesn't remain only a statement. He should enforce his will on this government.